तुमचे समोर दवरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता। आत्ताच म्हणजे सकाळी केपें मतदारसंघाचे आमदार एल्टन डिकोस्टा हाणें एक स्टेटमेंट केलो आनी तो स्टेटमेंट असो की येता त्या शुक्राराक म्हणजे विधानसभेच्या पयले दिसाचो जो हे आसा त्या शुक्राराक प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन ह्या संदर्भांत ताणें एक खुलासो केलो। एक पॉलिटिकल ST रिजर्वेशन फॉर ST ह्या विशया संदर्भांत ताणें स्टेटमेंट केलो आनी तें स्टेटमेंट करतना ताणें सांगलें की गोंयचें सरकार आनी स्पीकर हे STच्या विरोधांत आसा अशा तराचो एक भास दाखोवपाच्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न ताणें केलो। खरें म्हळ्यार ह्या विशया संदर्भांत म्हणजे एल्टन डिकोस्टा संदर्भांत कितें उलयचें तें म्हाका कळना, कारण आज जवळ जवळ 2.5 वर्सां जालीं। म्हणजे खरें म्हळ्यार एखाद्या सुरवातीच्या कालखंडाक म्हणजे एखादो नवीन आमदार आसा आनी एखाद्या 6 म्हयन्या संदर्भांत किंवा 2 म्हयन्या संदर्भांत ताणें जर स्टेटमेंट केलें जायत जाल्यार समजूं शकतातलें, पण ताणें जो आज 2.5 वर्स आसून सुद्दां विधानसभेचें कामकाज शिकूंक शकलो ना, समजून घेवंक शकलो ना, हें म्हाका खरें म्हळ्यार दुर्दैवी दिसता। ह्या विशया संदर्भांत जर विचार केलो जर जायत पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या विशया संदर्भांत की हाजे पयलें की गणेश गांवकर आमचे सावर्डे मतदारसंघाचे आमदार आसा ताणें प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन घेतलें आनी ह्या रेजोल्युशन म्हणजे सगळे सत्ताधारी आनी विरोधी जे आमदार आसा ताणें पूर्ण सहमती दिल्लें आनी दिवन ताका मान्यता दिली की गोंयाक की गावडा वेळीप आनी कुणबी हांचे खातीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाक जाय, एकमतान हो ठराव मंजूर जाल्लो। हो एक विशय। त्या नंतर फाटली विधानसभा जी जाली त्या विधानसभेक सगळे विरोधी पक्षाचे जे आमदार आसा म्हणजे विरोधी पक्ष नेते बाब इरी आलेमांव बाकीच्या सगळ्या आमदारांनी जे आसा न्ही एकमतान कॉलिंग एटेन्शन घातिलें की सेम म्हणजे ST पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाक जाय ह्या विशया संदर्भांतले। आनी त्या विशया संदर्भांत ते म्हाका दिसता की सरकारान आमी एलाव केल्ले सादारणशे 1 वर डिस्कशन जे आसा एलाव केल्ले आनी त्या वाचेर सुद्दां सगळ्यांची की मान्यता की गावडा वेळीप आनी कुणबी हांकां स्टेटस मेळपाक जाय ही त्या वाचेर सगळ्यांनी मान्यता दिल्ली। आनी त्या नंतर फुडली जी एक्शन म्हणून जी आसा न्ही की बिफोर लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या पयलीं की ह्या सगळ्या गजालीची एक्शन म्हणून की भारत सरकारान आमचे होम मिनिस्टर अमित शाह आनी बाकीच्या सगळ्यांनी की कॅबिनेटा म्हळें मंजूर केले आनी तो जो विशय आसा न्ही की आमकां कळीत केलो आनी त्या नंतर आमी ताजे पयलीं किंवा त्या नंतर सुद्दां जें आसा न्ही की हांगचें डेलिगेशन जें आसा न्ही की होम मिनिस्टर अमित शाहजीक मेळिल्लें हो सगळो विशय आसा न्ही आजसून पयरसून फाटल्या दिसांक हांव जेन्ना दिल्ली गेलो तर आमी पाठपुरावो केल्लो आसा की पयरचें जें अधिवेशन जें जाल्लें तें अधिवेशन की सभासदांक तांकां शपथ घेवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी दुसरी गजाल जी आसा न्ही की नवीन पंतप्रधान आसा की तांकां की ताजें अभिनंदन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान। त्यामुळे म्हाका जो विशय जो समजला की त्या विशया संदर्भांत की फुडल्या लोकसभेक हो विशय येतलो आनी सरकारान आनी त्या वेळाचेर मान्यता दिली आसा की 2027 पर्यंत जे आसा न्ही की गावडा वेळीप आनी कुणबीक रिजर्वेशन मेळटलें। अशें आसतना सुद्दां जे आसा न्ही खरें म्हळ्यार आतां विधानसभा अजून सुरू जावंक ना, विधानसभा 15 तारखेच्यान सुरू जाता आनी प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन डे आसा तो येत्या शुक्राराक आसा। अशें आसतना सुद्दां त्या विशयाचेर एखादो आमदार उलयता म्हणजे जो येवपाचो आसा फुडें म्हणजे ताजेर उलयता, ताजेर पयलेंच म्हणजे विधानसभा सुरू जावचे पयलीं उलयता, हो एक भाग। आनी दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो भाग जेचेर हाजे पयलें गणेश गांवकर रेजोल्युशन पास केल्लें आसा, युनिनमसली पास केल्लें आसा। आनी दुसरें फाटल्या विधानसभेक जें आसा न्ही की कॉलिंग एटेन्शनाचेर डिस्कशन जालें आनी भारत सरकारान ह्या विशयाचेर की कॅबिनेट डिसिजन घेतलें। अशें आसतना की म्हाका दिसता की हें सगळें तो कित्याक करता तें म्हाका कळना। म्हणजे जर STच्या मुवमेंटाक पळयलें जर जायत न्ही
जाल्यार हांव शाणवत पासून आसा संपूर्ण स्टेटस मेळोवपाच्या प्रक्रियेक हांव आसा हो एक भाग. आनी दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो भाग म्हणटा तो की मध्यंतरी काळाक हांव ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आशिल्लो आनी ह्या सगळ्याचो पाठपुरावो सतत हांव स्वता करतालो आनी आमची टीम करताली. आनी अशें आसतना की हांव आमचें सरकार हे STच्या विरोधांत कशें आसा सांगपाचो जो फास्ट करपाचो प्रयत्न करता तातूंत म्हाका एकच लक्षांत येता. एक तर ताजी ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांत इमॅच्युअरपणा म्हणजे म्हाका दिसता फाटल्या 2.5 वर्सांक जर आमदार शिकूंक शकना जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता ताका इमॅच्युअर म्हणले शिवाय गत्यंतर ना. आनी ताज्याय पेक्षा म्हाका दिसता हो विशय ताजो विरोधी पक्षाचो नेतो आसा न्ही युरिया आलेमाक वचूंक जाय. म्हणजे खंयचें कितें म्हळ्यार एखाद्या आमदाराक जर कळना आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताका खऱ्या अर्थान सारकी शिकवण जी आसा न्ही की ताज्या ऑपोजिशन लिडरांक दिवपाक जाय. म्हाका दिसता ऑपोजिशन लिडरा कडेन कन्सर्न केला काय म्हाका खबर ना आनी केला आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता हो एक इमॅच्युअर लोकांचो बाजार कसो असो म्हणल्यार चिंता जावचें ना. म्हणजे तें चलचें ना. म्हणजे एक तर ताणें की विधानसभेचें कामकाज जें आसा न्ही तें समजून घेवचें आनी समजून घेनासतना अशा प्रकारचे बिनबुड्याचे आरोप सरकाराचेर किंवा म्हजेर करप जें आसा न्ही तें ताणें थांबोवचें अशें म्हाजें म्हणणें आसा. पयलो असो व्हायरल जाल्लो आसा की ताणें की सरकार आनी हांव ह्या ST स्टेटस मेळपाच्या विरोधांत आसा अशें. सर आता तुम्ही म्हटलं की सेंटर 2027 फायनलाइज करतले पॉलिटिकल रिझर्वेशन म्हणजे आताही असे उलोवप करून मागीर दिशाभूल करपाक ना. एक तर तांकां पब्लिसिटी घेवपाची हो निव्वळ जो हें आसा फार्स आसा पब्लिसिटी घेवप म्हणजे खंयच्या तरी विशयाचो पब्लिसिटी आनी एक तर त्या विशयाचो अभ्यास करनासतना कितें उलोवपाचें. म्हणजे खंयच्या तरी एखाद्या विशयाचेर उलयले नंतर स्पिकराचेर उलयलो सरकाराचेर उलयलो म्हणजे स्पिकराचेर उलयलो की ताका पब्लिसिटी मेळटा न्ही तो विशय वाडटा न्ही म्हणजे त्या विशयाचो कोणी पब्लिसिटी दितली न्ही. म्हणजे एक तर पब्लिसिटी घेवपा संदर्भांत ही तांगे एक हें चल्लां म्हणजे सर्कल्स आनी म्हणटा कॉम्पिटिशन बी कशें चल्लां पळय न्ही तसल्याचो भाग अशें म्हणल्यार कित्याक जावचें ना. आनी सर तुमी आतां इनमॅच्युरिटीचें जेन्ना उलयला तेन्ना फाटल्या दिसांनी असेंब्लीन वर्कशॉप बी दवरले न्हू. आनी आमी फाटल्या दिसांनी सुरवातेक आमकां अपेक्षीत जें आसा एखादो नवीन आमदार आसता म्हणजे फाटल्या विधानसभेक जवळ जवळ 50% आमदार जवळ 19 आमदार आसा न्ही नवीन आमदार आशिल्ले आनी त्यामुळे दिसतालें कशें आसा की ह्या आमदारांनी शिकचें कांय रुल्स रेग्युलेशन शिकून घेवचें अशी अपेक्षा आसताली. त्यामुळे तें आमी ट्रेनींग सेशन दवरलें पण ते बरेचशान एटेंड जावंक ना. पण कांय हरकत ना आयलें जर जायना जाल्यार विधानसभेच्या 2.5 वर्सांच्या कालखंडा भितर एखादे जुने आमदार आसा की एक्सपिरियन्स वाले आसा ते कशें उलयता कशें म्हणटा कितें करता ह्यो गजाली आसा न्ही की सरावान लक्षांत घेता आनी त्यो सरावान म्हणजे ते समजून घेवपाची गरज आसा. पण त्यो समजून घेनासतना अशें कितेंय स्टेटमेंट करता की त्यामुळे म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या गजाली मुळे आमी लोकांचे आनी हाजे अन्य विशया संदर्भांत एक दिशाभूल करता अशें म्हजें म्हणणें आसा. एल्टनान केन्ना ST समाजा खातीर तुमच्या खातीर काम केलां कितें म्हाका दिसता की एल्टन आमदार जो आसा की हल्ली म्हाका पॉलिटिक्सांत तो ह्या टर्माकच जाल्या पयलीं म्हाका सबंद म्हळ्यार हांव तर ट्रायबल मुवमेंटान सबंद रायट फ्रॉम 1996 पर्यंत आसा. हांवें एल्टन बाबा केन्नाच पळोवंक ना कळ्ळें तुका. म्हणजे आतां आमदार आसतना तो विशय तो काडपाचो प्रयत्न करता. कितें म्हणटा नाही त्या बिल्लाचेर वचून येवं ना पण ना येवं ना कितें म्हणटा हय पास जाल्यार रुटीन कितें बिजनस की त्यामुळे आतां कशें आहा एक कॉलिंग एडन खंयचें घेवचें तो विशय तो त्या क्षणाक घेता म्हणजे आदल्या दिसा घेता. जर सोमाराक जर म्हणजे एक तर आज येतलो किंवा एक तर सोमारच्या सकाळ येतलो. प्रायवेट मेंबर जी बील आसा ती आठवड्याच्या पयलीं फायनल जाता. हाजे तांचे आमी पयर बिजनेस एडवायजरी कमिटी जी आसा न्ही आमी डिस्कस केल्लें आसा की प्रत्येक पक्षाक जो आसा न्ही हाफ एन अवर मेळटलो पक्षान म्हणजे जवळ 18 दीस जाता एका दिसाचो हाफ एन अवर न्ही तो दिसाक हाफ एन अवर जो आसा न्ही तो कमी वेळ न्ही
म्हाज्या लक्षांत आमच्या लक्षांत येता की तुमकांय लक्षांत येतलें की सुरवातेक 8-10 दीस जोम आसता आनी मागीर मागीर तो शेवटी तो हाय प्रत्येक पक्षान बीजेपीकूय आपल्या कितें म्हणटा बीजेपीच्या एमएलएंकूय आपल्या हय मुख्यमंत्री सोडून जो आसा न्ही मुख्यमंत्री किंवा विरोधी पक्ष नेते सोडून जो आसा न्ही प्रत्येक पक्षाक हाफेन ओके की हांगची संख्या चड आसता किंवा थोडोसो टायम चड मेळटलो चल थँक्यू